Can come. From Pirazona United Boys, we are have a small token of love and appreciation for this very initiative taken by sir. He completed successfully in short period. Thank you very much. आयज आमी तांबडे माती मोयड्या आसा. आमी थ्रू GTDC हे दोन हाय मास्ट लायट घायले, कित्याक हे ग्रावंडाक गरज आशिल्ली. भुरगे खेळटात आनी मागीर बेगीन टुर्नामेंट कवर करूंक पडटा. म्हाका गितेशान मागलेलें आनी हांव निवडून आयलो तेन्ना आमी मिटींग गेलो तेन्ना म्हाका सांगलेलें, ग्रावंडाचें मातशें डेवलपमेंट करूंक जाय म्हणटा. सो हांवें प्रॉमीस केल्लें, फर्स्ट स्टेप आमी आतां हे लायट घायले. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे उमेदवार वयरा इस्तिलुतो आसा, जोकींग येयला, joking. So and the committee members and the general body of Comunidade of Moira, कित्याक आमकां आदार दिल देखून आमचें बेगीन करूंक जालें आनी हें रोखडें तुमचे पासून आमकां लायट दिवपाक मेळ्ळें. फ्रिडा आमचे पांच मेंबर, आमचो सरपंच आसा सागर नायक, तेंकां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ते सुद्दां आमचे फाटल्यान आशिल्ले, आमचें कितें डेवलपमेंट आहा करपाक आनी पुश करपाक फॉवर्ड. आनी तुमकां गितेश, गितेश मेळटा. Gitesh Maulankar is one who has been the driving force behind this and all the Pirazona boys who have been here, तुमची टीम आसा पासून. And I want you all to do something in life, to be something higher than just this ground. तुम्ही हार्ड वर्क केल्यार, एक्सरसायज आनी प्रॅक्टीस केली जाल्यार तुमकां एक रुटीन आसतलें आनी तुमचे पासून वयर मागीर फुडें वचूंक जातलें. हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमी शॉर्ट नोटीस दिला तुमकां आनी शॉर्ट नोटिसान तुमी सगळे आयले हिंगा. आनी आनी कितें फुडें करपाक जाय तर आमी कोमुनिदादीको बसून हो ग्रावंड पासून डेवलप करपाक आनी तेंगे परमिशन मागून, तेंगे कन्सेंट घेवन आमी फुडें होय ग्रावंड बरो ग्रावंड करुया लोकां पासून. देव बरें करूं. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.